ड्रग्स विषय साधो न्हू आमची युवा पिढी पळय आसा बरबाद जातली हेका सरकारूच जबाबदारी घेणाऱ्या काळात कित्याक अशें तर पणजे सारकिल्ल्यान तर ड्रग्साची झाडां गावपाक लागली हो विषय जितको गंभीरतेन घेवंक जाय तितको सरकारान घेवंक ना कसो दिसता। आमचे दोन जिल्हे आसा उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयांत सगळी म्हणजे चडशी निगडीत चालू आसा पळय ते आमच्या उत्तर गोंयांतूच आसा कांयच ते मान्य करपाक जाय जे सावथ गोवान तूं वच मरे हे पळय कलांगूट मांद्र्या मोरजेची सदरेच्या बिचाचेर कांदोळी सगळें मॅच जाल्लें आसा ही गोश्ट मरे सावथाक चल कित्याक सांग पळय तेंची जर येतलो ती एकी आसा तेका हे जावंक शकना। राजेश बाब येवकार आसा तुमकां। नमस्कार। सध्या गोंयान एक विशय गाजता तो म्हणजे ड्रग्स। कोलवाळे जेलीन एक विशय जालो सेम। काल शेनवार दीस सांतिनेज काकुलो मॉलान हेजे गांजाचे रोप सापडला तशेंच परत काल आनी एक सांतिनेज वाठारान रोप सापडला हेजे बद्दल कितें सांगूंक सोदता? नवी गत न्हू ती एकूच मेळपाचें उरलेलें गोंयांत। आतां वेश्या वेवसाय गोंयांत आसा डान्स बार आसा गोंयांत मागीर कॅझिनोचे जबरदस्त जुगार चाललो आसा गोंयांत। कोस्टल बेल्टाक वयशी तुका नाका तसलो वेवस्था चालू आसा फक्त राजधानीन पावपाचो उरलेलो आसलो तो एक बऱ्याची गोश्ट फाल्यां सरकाराक प्रमोट करपाकूय बरो कित्याक आमची गोंयची राजधानी पणजी न्हू जेन्ना पणजे राजधानी सारकिल्ल्यान तर असले तर ड्रग्साची झाडां गावपाक लागली हें सादें प्रकरण न्हू। आयज मुख्यमंत्र्यान मिडिया कडेन उलयतना सांगलें कितें चवकशी चालू आसा म्हणून अशें कितके फावटी तरी मुख्यमंत्र्यान जे विशय जाले पळय न्हू लँड ग्रॅब म्हण जॉब स्कॅम म्हण बाकीचे कसलेय म्हण एक तो स्टेटमेंट कॉमन आसता जो चवकशी चालू आसा चवकशी केन्ना बंद जातली ती कळची ना लोकांनी खरें म्हणजे जागृताय जावपाक जाय कित्याक हो ड्रग्स विशय हो सादो न्हू आमची युवा पिढी पळय आसा बरबाद जातली हेका सरकारूच जबाबदारी घेणाऱ्या काळात कित्याक अशें तर पणजे सारकिल्ल्यान तर ड्रग्साची झाडां गावपाक लागली हो विशय जितको गंभीरतेन घेवंक जाय तितको सरकारान घेवंक ना कसो दिसता। दुसरी पलीकडे वयशी जाल्यार जे ओपोजिशन लिडर आहा आमचे काँग्रेस म्हण बापय आमचे आम आदमी पार्टी बाकीचे इतर सगळे पक्ष तेंच्यान जसो पळय तो इशू अवेरनेस करपाक जाय असो आवाज तो सुद्दां आवाज उठयला म्हाका दिसना। एक तर्फी दिसता कितें सगळी मिली भगत कशें आसा हें दिसता पळय प्रकरण तितकें सादें न्हू। सरकारान खरें म्हणजे हेजेर सिरियसनेस घेवन सखोल चवकशी जावपाक जाय कित्याक ड्रग्साची झाडां जेन्ना पणजे राजधानी सारकिल्ल्यान जेन्ना तयार जाता पळय ती एके रातीन कांय जावंक शकना न्हू। हेजी पाळां मुळां आनी केन्ना सुरू जाली आनी कोण इनवॉल्व आहा सगळें चवकशी जावपाक जाय। सो तेन्ना आमी राजधानीन तेन्ना अशें रोपे मेळपाक लागले जाल्यार कितलो गंभीर विशय म्हणटा तूं कित्याक होम मिनिस्टर सुद्दां तेजेर कांय रिएक्ट व्हडलो कांय जावना इन्क्वायरी करता म्हणला तेणी सो हेजेर कितें म्हणटा तूं? हांव तुका परत तेंच सांगपाचो उद्देश कशें आसा पळय दिसता तितकें सादें प्रकरण कशें आसा गोंयांत येवन आनी कितेंय कर आनी कितेंय वच एक गोश्ट एक तरेन आमचे ट्युरिस्ट कमी जाल्ले आसा हे म्हणटा कितें इन्फ्लुएन्सर कोण आसा पळय तेंच्यानी गोंयचें नांव बदनाम केलां तेका लागून ट्युरिस्ट येयना। हांव तेंकां दोश दिना दोश हो आमचो आसा सरकाराचो आसा सर्वसामान्याचो आनी जनतेचो आसा। कारण कित्याक जनता थंड आसल्या कारणान गव्हर्मेंट तेंची एडवांटेज घेता तेंकां खबर आसा गोंयकार शांततेन 2 दीस घरांनी मारतले उगी रावतले पण जी गोश्ट पणजे राजधानीन घडलेली आसा जी आमची ड्रग्साची आमची कसली झाडां गावल्ली आसा ती मरे खरेंच तुका येणाऱ्या काळान हें सादें मरे एक उदाहरण हें गोंया भर तर फावना न्हू जाल्यार म्हाजें तूं नांव चेंज कर इतकें सांगता येणाऱ्या काळान भयानक परिस्थिती आहा गोंयांत। गोंयचे यूथ म्हणल्यार तरी डायवर्ट जायत आसा आनी तेंच्या खंय तरी कंट्रोल करपाची गरज आसा हे गांजा बिंजा कितें मेळटा ते पोवपाक खातीर कंट्रोल जाल्यार तेजेर सारकें काबार करून उडोवपाक जाय हे गजाली। सो पण ते हे जायना हे खंय तरी 1-2 कडेन रेटी मारता आनी उगी बसता। तुका एक सांगता मरे ड्रग्साच्या बाबतींत म्हणजे आमचे 2 जिल्हे आसा उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयांत ह्यो सगळ्यो म्हणजे चडशी निगडीत चालू आसा पळय ते आमच्या उत्तर गोंयांतूच आसा कांयच ते मान्य करपाक जाय। जे सावथ गोवान तूं वच मरे हे पळय कलांगूट मांद्र्या मोरजेचे चल्लेले आसा बिचाचेर कांदोळी म्हूण सगळें मॅच जाल्लें आसा ती गोश्ट मरे सावथाक चल कित्याक सांग पळय तेंची जर येतलो एकी आसा तेका लागून हें जावंक शकना। हांगर मरे हांगा तूं वच आनी पळय मरे आयज कोस्टल बेल्टाचे खंयसर वस्त युवा आमच्यावर भरभटलेले आसा ड्रग्सांनी इनवॉल्व हांव म्हणिना रे सोऱ्याच्या आहारी गेले कारण कितें बेकारी लोक गव्हर्मेंटान तर तांकां टायम जॉब क्रिएट केल्ले जाल्यार ही परिस्थिती येवची नासली कितके तरी अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलें आसा। सरकार फक्त आंकडे येता आयज सरकारान कितें सांगलां आयज उदय हांवें सोशल मिडियाचेर पळयलां नवीन जॉब क्रिएट करप ना सरकारीन कपात करप कांय परचेस करप ना हें मरे लोकांक दोळ्यांक पानां पुसपाचें काम आसा कांय जावचें ना तुका सांगता। अरे तुमकां तें करपाचें आसा न्हू जे पळय इव्हेंट तुमी करता न्हू काजू फेस्टिवल फिश फेस्टिवल लिकर फेस्टिवल ते बंद करा रे। इव्हेंटाच्या नांवान तुमी सर्वसामान्यांचो करोडो रुपया खर्च करता ते कोणाच्या भाशेन वयता रे फक्त लोक ते मंत्र्यान थंय येवपाचो आपलो शोपीस करपाचो इव्हेंट करपाचो घरा वचपाचो एक इव्हेंट करपाक इव्हेंट केले पयशे कितके करपाक 3-3, 4-4 कोटी घेता पयशे कोणाचे रे पयशे सर्वसामान्य टॅक्साच्यान पयशे वयता वर्सांचे बरे तो विचार करा म्हणजे तेका लागून तूं म्हणटा ते बरोबर आसा जे पळय आयज राजधानीन कितें गावलां
खंयच्याय तुमचो ड्रग्स कसलें हानिकारक अशो वस्तू ती तेजेर कठोर कारवाई जावपाकूच जाय. मुख्यमंत्र्यान हेजेर तरी सिरियसली हें घेवन एक्शन जावपाक जाय. लोकांक पानां पुसपाचो प्रयत्न करूंक जायना.